म्हणून काँग्रेसचे कोण सेक्रेटरी आसा तेणे एक व्हिडिओ व्हायरल केलो. विशय आसलो कॅज्यू फेस्ट म्हणून. कॅज्यू फेस्ट हे कोणाक तर कॅज्यू फार्मराक लागून, कॅज्यू फार्मरांक प्रमोट करपाक. आनी कॅज्यू फार्मर जे आसा ते सबंद गोंयभर फार्मर आसा, ते एक 70च ना. आनी तांकां बरें प्रमोट जावंक जाय म्हणून राजधानीन व्हरून कॅज्यू फेस्ट केलें. कित्याक लागून तर गोंयभर न्हू, देशभर न्हू, सबंद जगभर प्रसिद्धी मेळपाक जाय आनी कॅज्यू उत्पादनाचो सगळ्या लोकांक फायदो जावपाक जाय म्हणून. पण ही उसगांवकार म्हणटा की कॅज्यू फेस्ट पणजे कित्याक केलें, पणजे केल्यारूच ताका खरो वाव आसा. आनी योग्य त्या प्रमाणेच आमची आमदार डॉक्टर देवियार आनी आमची भाभी तिणी जाय त्या जाग्यारूच केल्लो आसा. जर ताका तें कळना जाल्यार तेणी उलोवचें न्हू. तेणी पयलीं जाणून घेवचें कॅज्यू फेस्ट कित्याक केला तें म्हणून. तेजेर उलयलें, नाका जाल्लें उलयलें, आमी ताचो निशेध करता आनी ताका सांगूंक सोदता की परत एकदां ते फेस्ता बाबतींत जाणून घे, मागीर उलय म्हणून. तें उलयता उलयता तें आनीक नाका थंय व्हांवत गेलें. ते भाभीच्या कपड्यांचेर पावलें. ताका कोणी अधिकार दिवंक ना भाभीच्या कपड्याचेर उलोवपाक. ती सदांच शिस्तीन रावपी भाभी, बरें आपणाक जे स्वभाव अशेंच कपडे घालपी ती, केन्नाच ती नाका जाल्ले कपडे घालिना. तेन्ना हेका कोणी अधिकार दिवंक ना तिजे कपड्याचे उलोवपाचे, तिजे वैयक्तीक उलोवपाचे. आनी हे फेस्ट पळय केल्ले न्हू, ते कितें खावपाक न्हू. ताका जर दिसता कितें खावपाक लागून केला, कमिशन खावपाक लागून, तेणी हाडचो एविडन्स हाडून दाखोवचो आनी ओपनली करचें. तेणी जग जाहीर करचें. वगीत तोंडाक येता म्हणून तेणी बडबडचें न्हू. जावं कोण फाटसून पीन मारता, कोण कितें पॅकेज दिता म्हणून तेणी उलोवचें न्हू. तेणी ह्या फुडें उलयतना 10 फावट विचार करचो की आपूण कोणाचे बाबतींत उलयता म्हणून. आनीक तें उलयलां की आमच्या लोकांनी तिका सून म्हणून निवडून हाडून दिली म्हणून. हांव ताका सांगूंक सोदता तेज्या लोकांचें तिका मत लागना. ना ती तेजी आमदार न्हू, ती आमचे आमदार जावना. आनी आमच्या लोकांनी तिका मतां मारून निवडून हाडल्या. हिणें हाडूंक ना मनीषा उसगांवकारान. आनी ती सून म्हणून न्हू, प्रत्येकाची कोणी तिका सून म्हणून पयल्या, कोणी आवय म्हणून पयल्या, कोणी भयण म्हणून पयल्या, एक बरी नारी म्हणून तिका पयल्ली आसा. हेका अधिकार ना उलोवपाक. ह्यान फुडें आमी तेजे असले शब्द खोपोवन घेवचे ना. तेणी उलयता आसतना विचार करचो की आपूण कोणा बाबतींत उलयता तो. आयज गोंयान एक बरी आमदार म्हणून तिजें नावलौकीक आसा, सबंद गोंयभर फेमस आसा, देशभर फेमस आसा की डॉक्टर देवियार राणे ही एक बरी आमदार आसा म्हणून, बरी काम करपी आमदार आसा म्हणून. ताका जर दिसता आपूण बीन तशें कितें जावचें म्हणून, जाल्यार खंय आनीक वचून विचार करचो. तिच्या केन्ना नशिबान ना आनी तिका हिम्मत आसा जाल्यार तेणी थंय येवन रावन दाखोवचें आमकां. पळोवया ती कितली आसा ती. ती म्हणटा न्हू तिका सून म्हणून निवडून हाडली, तशें जाल्यार तूं यो, तुका कोण सून म्हणून मानता जाल्यार पळोवया. शेवट एकदां ताका शेवटचें सांगता की दुसरे फावट उलयता आसतना विचार करून उलय, आमी खपोवन घेवचे ना.